जो एरियर्स आसा तो ह्या काउन्सिलान कॉम्प्युटरा भितर घातला मागीर सांगपाक लागले ते ऑटोमॅटिकली तुमची इंट्रस्ट वाडटात। आज त्या एरियर्साचेर भरमसाट इंट्रस्ट वाडिल्लो आसा। आमकां 50% जर दिसता केलें न्ही जाल्यार ते कमी जातलें अशें दिसता म्हाका, कारण इंट्रस्ट खूब वाडलेलो आसा। आनी ते रेंट जे आमी जर भरपाक गेले जाल्यार ते रेंट म्हणून घेनात, कारण तो एरियर्स त्या हातूंत भितर इन्क्लूड केल्लो आसा। हे आमकां खूब प्रॉब्लेम जावपाक लागले आसा। आमकां आमच्या त्या म्हयन्या भाडी घेनात, ताजे कडल्यान इंट्रस्ट वाडला। आमी राविल्ले की हो एक सेटलमेंट जातलो आनी म्हयन्या रेग्युलर भाडी भरतले, पण 1 वर्सात परत जालें की तशेंच उरलां आनी इंट्रस्ट वाडले आसा। हे आमी मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडपाक सोदतात। आनी आतां मुख्यमंत्र्यान आपयल्ले तातूंत वयतले आपयले न्ही? हय, आमी म्हणजे आमी आयचो दीस जो बंद पडले आसा फूल डे दवरतले। आमकां जरी म्हाजी आमदारान सांगिल्लें पळय, आमकां अशें दिसलें की दुकानकार आमी ऑलरेडी बंद म्हणून आमी पुकारलेलो आसा। कांय जाणांनी हॉटेलां सगळे बंद पयलीं दिसाची तयारी केल्ली आसा। ताजे मुळे आज जर आमकां मुख्यमंत्र्यान आपयलें ना तुमचे फाटी हे आमी शक्य नाशिल्लें म्हणून आमी अशें दुकानकारांक ठरयलें की बुधवाराक ते आमी बंद दवरून मुख्यमंत्र्यान जर आपयलें जाल्यार आमी आज आमचें डेलिगेशन मुख्यमंत्र्याक मेळपाक वतले आनी मुख्यमंत्री कितें सांगता ते आमी हें करपाक सोदतले। कारण हाजे पयलीं आमकां आमचे आमदार प्रसाद गांवकारांनी मनोहर पर्रीकर कडेन व्हेलो, पण तो 2 वर्सां प्रश्न आमचो तसोच उरलो, कांय जावपाक पावना, इंट्रस्ट वाडत आसा। म्हणून आमकां दिसता आनी तो इंट्रस्ट वाडपाक ना। खंय तरी पर्याय कारण हो कोड ऑफ कंडक्ट जरी लागलो इश्यू फाटली 3 वर्सांचो आसा। आमचेर अन्याय जाल्लो अशें आमकां दिसता। आमी खंयच चुकलेले ना दुकानकार, आमचेर हो मोठो अन्याय आसा। हाजे मुखार आमकां दुकानां चलोवपाक खूब परिस्थिती जाली। आनी हे न्यू बिल्डिंगेक तुमी जाणा नवी दुकान दिली, एकट्या 5-5 हजार भाडे वाडोवपाचो नवीन दर सांग्या परवडना, कारण C क्लास म्युनिसिपालिटी आसली। त्या प्रमाणे आमकां सांगेकार, कारण आमची सगळेच भुरगीं कोण आमी भायर वचून सगळ्यांची सरकारी नोकरी मेळप शक्य ना, म्हणून धंदो करून आमी हांगा जे पोट भरता तांकां म्युनिसिपालिटी दुकानां जी आसा ती सर्वसामान्य मनशाक मेळपाक जाय। आमी लाखांनी रुपये दिवन ते आमचे ही प्रायव्हेट दुकानां घेवंक शकनात, ओनरशीप आमी दुकानां घेवंक शकनात। म्हणून आमी परची सुद्दां आमची ऑल गोवा एसोसिएशनाची मिटींग जाली, अमेंडमेंट जाल्लो आमच्या म्युनिसिपालिटीचो की 10 वर्सांनी परत सरेंडर करपाची। ताचे खातीर ऑल गोवा आमची एसोसिएशनाची मिटींग जाली, तेन्ना सुद्दां सरकारान आमकां कोऑपरेट करून ते अमेंडमेंट फाटीं घेतिल्ले आसा। त्याच प्रमाणे सांग्याचो ऑपरेशन तुमी वेगळो दवरात, बाकी म्युनिसिपालिटी तुमचे कडेन पेंवचे, कारण सांग्याची ही परिस्थितीच वेगळी आसा। ह्या हातूंतल्यान आमकां मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता हें आमचें काम करून दिवपाक जाय।